बांगड्याचे हुमण आनी फ्राय करता। 4 बांगडे घेतल्या, ते उजरोवन मिठाक लावन दवरूंक जाय। 3 बांगड्यांक कात्रे घातल्या तशेंच थेयल्या सबन, आनी 1 बांगड्याचे कुडके केल्या, तेजें हुमण करपाक जाय। मीठ लावन सायडीक दवरपाक जाय अर्दे वर, आनी मागीर ते 2-4 खेपो धुवन घेवपाक जाय। आतां तेजी मिरसांग काडटा। 1 वळे सोय घेतल्या, 22 मिरसांग्यो, कोनफिऱ्यो 2 चमचे, हळदीचो पावडर हे सगळें मिक्सरान घालूंक जाय आनी बारीक वांटून घेवपाक जाय। लागता तशें मिक्सरान उदक घालून बारीक वांटून घेवपाक जाय। मिरसांग ती आतां एका तोपान काडटा आनी इल्लें उदक घालून आपल्याक कितकी दाट पातळ जाय त्या प्रमाणे दवरूंक जाय, चड पातळ करूंक जायना। आनी आतां तितून चवी पुरतें मीठ घालता। 2 हरव्यो मिरसांग्यो उब्यो चिरून घालपाक जाय। 7-8 तेफळां घेतल्या, ती धाडून घालपाक जाय। धुवन घेतल्या ते बांगड्याचे कुडके आतां घालता हुमणान। एकूच बांगडो हुमणान घालता। 4 बांगड्याची ती आतां काडलेली ती आतां हुमणानूच घालता। 4-5 सोलां घालता। बांगड्याचे कुडके घातले काय ना हुमणान एकदांच मातशें हालोवन घेवंक जाय ते दाय घालून, परत मागीर आनीक हालोवंक जायना, नाजाल्यार मोडटले। 7-8 मिनटां शिजले म्हणटकूच जालें ते बांगड्यांचें हुमण रेडी। 3 बांगडे आसा ते फ्राय करता, ताका पयलीं चवी पुरतें मीठ लावपाक जाय। 2 चमचे मिरची पावडर घालता। अर्दो चमचो हळद पावडर। आमटाण फुगात थेयल्ली तेजें आतां उदक घालता 2 चमचे। आतां ती मिरसांग सगळी बांगड्याक लावन घेता, ते बांगड्यांक कात्रे घातलेले आसा तितूनय भरपाक जाय ती सारकी। गॅशीर कायल दवरून तेल घालपाक जाय। भाजपाक खोबरेल तेल घेतला, खोबरेल तेलान भाजले काय ना वास बरो येता बांगड्यांक आतां रवो लावन घेता। आतां ते बांगडे कायलीचेर घालता। पाच 7 मिनटां जातकूच दुसरे सायडीन परतून घेवंक जाय। अशें ते दोनूय सायडींनी बरे चरचरीत बांगडे फ्राय करपाक जाय। बांगड्याचे हुमण आनी बांगडे फ्राय हो व्हिडिओ तर तुमकां आवडलो जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करा।